मोशा मोगाच्या बाबा भयणीनो उत्तालो आनी कसलें चित्र जेजू यात्रेकार कसो आपल्या हातान एक लांपियाव घेवन दारार मारतलो यात्रेकार कसो. There was an artist who wanted to make a portrait of Jesus as a pilgrim with a lantern in his hand knocking at the door. आनी हो कलाकार जायते दीस काम केल्या उपरांत ताणें जेजूचें चित्र चितारलें खंय आनी तें चितारल्या उपरांत आपल्या पुता लागीं विचारलें खंय पुता म्हजें हें चित्र तुका कशें लागता, हाऊ डू यू फायंड दिस पोर्ट्रेट. आनी ताच्या पुतान तें बारीकसाणीन तपासल्या उपरांत आपल्या पायक सांगलें खंय पाय तुवें बरें चितारलां पूण तातूंत एक खोड आसा. देर इज वन डिफेक्ट इन दॅट पिक्चर. त्या दाराक हँडल ना. द डोर डज नॉट हॅव अ हँडल. आनी ह्या कलाकारान आपल्या पुताक सांगलें खंय पुता म्हज्या हांवें त्या दाराक हँडल घालूंक ना. त्या दाराक भायल्यान हँडल ना कित्याक जेजू फकत दारार मारता पूण तो तें दार उखडिना. तें दार उखडूंक ओ ना उखडूंक तें आमच्या हातांनी आसा. त्या दाराचें हँडल भितरल्यान आसा. जेजू फकत आमच्या दारार मारता. तो तें दार लोटिना. तो फोर्सान आमच्या जिवितान भितर सरोना. Jesus only knocks at the door. He does not enter our lives forcefully. It's up to each one of us to open the door of our lives. बाबा भयणीनो, नातालांची परब आमकां आयज होच निरोप दिता. आयच्या पयल्या वाचपान इसाइयास प्रवादी जायतीं वर्सां आदीं सुरवुंडार जोल्मुंचे आदीं बाकीत करून अशें म्हणटा काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. The people who were walking in darkness saw a great light. आनी हो उजवाड काळोखान चलतल्या लोकांक मेळून तांकां खरी खुशालकाय मेळ्ळी. They rejoiced, they became happy. कित्याक खुशालकायेचें कारण हें जावन आसा. मनशा कुळाक एक बाळोक जल्मला, एक पूत दिला आनी ताचें नांव ओजापवंत बूद दिनार, शांतीचो कुंवर. The reason for this joy is that humanity is going to receive a child. And the name of this child is Wonderful Counselor, the Prince of Peace. बाबा भयणीनो, ह्या शांतीच्या कुंवराचो जल्म कसो जालो तें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां. जेजूची आवय आनी बापूय जुसे आनी मारिया नाझरेतच्या गालिल्यांतल्या नाझरेत नोगरांतान जुदेयाच्या बेथलेम नोगरान वेतात. आपलें नांव लावंक वेतात आनी तीं थंयसर बेथलेम नोगरान आसतना मारियेचे प्रसूत जावचे दीस लागीं पावतात आनी तांकां खाणावळीन स्वात मेळना देखून तीं आपल्या बाळकाक एक एक खावणेन घालतात. ताका फाळयांनी गूट लावून ताका एक खावणेन घालतात. देवाचो पोदवेदार पूत सादेपणान दुर्बळकायेन खालतीकायेन जल्मता. पूण ज्या वेळार हो देवाचो पूत जल्मता देवदूत साद्या गोरवां राखण्यांक दिश्टी पडटा, साद्या गोवल्यांक दिश्टी पडटात आनी देवदूत दिश्टी पडना फुडें ते गोवळी गाबोत्तात. The poor shepherds, the shepherds were the poor people, were the marginalized in the Jewish society. God is not only born in simplicity, in an environment of poverty, but he appears to simple people. आनी देवदूत तांकां सांगता भियो नाकात, हांवें तुमकां एक खुशालकायेची खबर हाडल्या. दाविदाच्या नोगरान एक सुरवंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी हो बाळोक तुमकां फाळयांनी गुटलायलेलो, खावणेन न्हिदयलेलो तुमकां मेळटलो. You will find this little babe, the savior of the world, in swaddling clothes laid in a manger. आनी त्याच वेळार दोळबारांचो जोमो गायन करतात आनी म्हणटात मोहिमा देवाकूच सर्गी आनी शांती मनशांक संवसारी. Glory to God in heaven and peace to people of good will.
भावां भयणीनो, ह्या जेजूच्या जल्माची खबर करून बागयोंत पावलू तिमोथाक बरोवन अशें म्हणटा, सगल्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. The grace of God appeared in order to offer salvation to the entire human family. भावां भयणीनो, ओ जेजूस हो गोरवांच्या गोठ्यान जल्मलो, बागयोंत पावलू तिमोथाक बरोवन म्हणटा, ताणें खुर्साचेर आपल्या जिविताचें बलिदान करून आमकां आपली खाशा अपुरबायेची पोरजा केली. This Jesus was born as a little baby in the manger of Bethlehem. St. Paul says he died on the cross for us in order to make us God's chosen beloved people. भावां भयणीनो, जें सासनीक जिवीत जेजून आपल्या मोरणा पुनर्जिवंतपणांतल्यान आमकां जोडलें, तें आमकां एक एकल्याक आमच्या पवित्र स्नाना उदेशी बावतिस्मा उदेशी आमकां मेळ्ळें. आमच्या बावतिस्मा उदेशी देवाचे पोरजेचे वांगडी आमी जाल्यो. पवित्र सोबेचे परिशोधीक पवित्र सोबेचे वांगडी आमी जाल्यो. आमचो पाप साहेब आमकां बोगोर बोगोर उगडास कोत्ता. आमची जबाबदारी पवित्र स्नान घेतलेले जेजूचे पाटलावदार कशे आमची जबाबदारी ताचे परिशोधीक missionary शिस जावं. Our Holy Father reminds us constantly that by virtue of our baptism we have become missionary disciples of Jesus, members of the synodal church. भावां भयणीनो, कोण भाशेन जो संतोष जेजूच्या जल्मान आमकां मेळ्ळो, तो संतोष आमच्यान कोण भाशेन दुसऱ्यांक परगोट येता. How can we proclaim the joy of the birth of Jesus to others through our lives? 3 भासांनी. पयले सुवातेर एकचारान जियोन आनी एकचार बांदून, by living in communion and by promoting fellowship. भावां भयणीनो, जेजू बापाच्या खोल एकचारान जियेतालो आनी जेजू ह्या संवसारान येतोच तो एकचार बांदूंक भावुरलो. ताचो एकूच हुस्को आसलो, मनशांक एकठांय करूंक. पातकां उदेशी मनशां मदें फुटी पडलेल्यो, मनीस दोशी जालेले आनी जेजून आपल्या आख्या जिवितान मनशांक एकठांय करून भावुरल्या उपरांत खुर्साचेर मरून पुनर्जिवन जावन ताणें आमकां एकचारान जियेतली देवाची पोरजा केली. आनी देखूनच मोरचे आदीं ताणें उल्हासांनी भरलेलें बापाक मागणें केलें, बापा जसो हांव आनी तूं एक तशेंच ते म्हजे शीस एक जावं. The dream of Jesus is that we, members of His church, should live in fellowship, should promote fellowship around us. आनी ही आमची जबाबदारी. पयले सुवातेर जेजूच्या एकचारान आमी जियो. आमी एकचार बांदतले हांव जाल्यार आमीच पयले सुवातेर जेजूच्या एकवटान जियेना जाल्यार मागण्या उदेशी, देवाच्या उतराच्या वाचपा नियाळा उदेशी, संस्कारांचे समोरमणे वरवीं खेरीत भाशेन मिसाचे बेटे उदेशी आमी दर एक दिसा जेजूच्या एकवटान वाडून वेता. त्या मापान आमचे मोदें आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समुदायांनी, आमच्या फिरगोजांनी एकचार बांदूंक ही आमची जबाबदारी. न्हयच एकचार पवित्र सोबेन, एकचार सगल्या मनशां कडेन, खंयचोय तांचो धर्म जावं, खंयचीय तांची भास जावं, एकूच मनीसकुळाचे वांगडी कशे आमची जबाबदारी जेजूचे मिशनरी शीस कशे सगल्या मनशां सोबें एकचारान जियोंक. आनी न्हयच मनशां कडेन एकचार, सृश्टी कडेन एकचार. द एंटायर अर्थ इज आवर कॉमन होम. आख्खी सृश्टी आमचें सामान्य घर जावन आसा. आनी देखून जेजूचे पाटलावदार कशे आमची जबाबदारी न्हयच मनशां मदें एकचाराचे संबंद बांदूंक, पूण सृश्टी सोबें हुस्को दाखोवन सृश्टीचो सांबाळ करूंक, सृश्टी सोबें एकचाराचे बांदपास बांदूंक ही आमची जबाबदारी. दुसरे सुवातेर पवित्र सोबेचे वांगडी कशे, मिशनरी शीस कशे आमी जेजूच्या जल्माचो संतोष परगोडटले हांव जाल्यार आमी सौभाग्यलीपण फुलोवंक ही आमची जबाबदारी. इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी to promote participation
भावां भयणीनो, जेजू बापाच्या आनी पवित्र आत्म्यांच्या सौभाग्यलीपणान जियेतालो. पवित्र त्रित्वेच्या दर एका जोडांचें आनी तांचें सांगाती जिवीत सौभाग्यलीपणाचें जिवीत. The life of the Holy Trinity is a life of sharing, of participation. आनी देखून जेजू ह्या संवसारांत आयलो तेन्ना आपल्या मनशां आपल्या पाटलावदारा मदें सौभाग्यलीपण फुलोवंक वावुरलो. सदांच तांच्या सांगाता तो जियेलो. कितेंच कोत्तलो जाल्यार तांकां सौभाग्यलीपणान सांगाता ताणें घेतले. आनी देखून आमची जबाबदारी जेजूचे मिशनरी शीस कशे आमच्या फामिलींनी, आमच्या समुदायांनी, आमचे फिरगोजेन सौभाग्यलीपण फुलोवंक आमची जबाबदारी जेजूचे पाटलावदार कशे समुदायाच्या जिवितान वांटो घेवंक, आमच्या फिरगोजांनी पवित्र सोबेच्या जिवितान वांटो घेवंक, जावं गोवळीक फिरगोस सोबा, पॅरिश पास्टोरल कावन्सील, जावं ल्हान क्रिस्ती समुदाय, जावं फिरगोजांनी आसलेले वेगवेगळ्यो संस्था हातून मिसळ जावन सांगाती वावरूंक ही आमची जबाबदारी. जेन्ना आमी सांगाती वावुरता तेन्ना जेजून हाडलेली खुशालकाय आमी दुसऱ्यांक दिता. आनी तिसरे सुवातेर आमची जबाबदारी जेजूचें कार्य आमच्या जिवितान चालू दवरूंक. इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू कंटिन्यू द मिशन ऑफ जीसस. जेजून आपल्या शिसांक सांगलेलें आख्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर दुसऱ्यांक परगट. आनी हें जेजून कोण भाशेन केलें? आपले प्रिती सेवे उद्देशी सगल्यांची सेवा चाकरी करून जेजून बापाची बरी खबर परगटली. स्वताक नितीक प्रमाणीकपणान गोवायकी दिवन जेजून बापाची बरी खबर परगटली. हेंच आमचें काम. जेन्ना आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान न्हयच आमच्या गोऱ्याब्यांनी समुदायांनी पूण आमच्या समाजान, आमच्या कामांचे सुवातेर, आमच्या समाजीक, राजकरोणीक, आर्थीक जिवितान जेन्ना आपलेपण कुशीन दवरून आमी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करता, खेरीत भाशेन समाजाचे देगेक जियेतात तांचे खातीर आमी वावुरता. जेन्ना आमच्या जिवितान फोटिंगपण, ओनीत, भ्रश्टाचार पयस जावन आमी स्वताक गोवायकी दिता, निती प्रमाणे जियेता, आमचें जिवीत प्रमाणीकपणाचे बुन्यादीचेर आमी घट करता, तेन्ना आमी जेजूच्या जल्माची बरी खबर परगटता. My dear friends, when in our day-to-day life we spend ourselves in the service of others, especially those on the peripheries of our society, when we stand for truth, when we live according to justice, when we practice honesty and detest corruption, dishonesty in our lives, we share the joy of the birth of Jesus. Baba Boynino, आयज रोमा शारान आमचो पाप साहेब पवित्र ओर्साची उक्तावणी करता. Our Holy Father is inaugurating today in Rome the Jubilee year. आमी आमच्या दोन प्रांतान फुडल्या आयतारा दीस पवित्र कुटुंबाचे पोरबे दिसा ह्या उत्सवीक वर्साची उक्तावणी करतले. आनी ह्या उत्सवाच्या वर्साचो विशय हो जावन आसा बोरवाशाचे गोवाय, पिलग्रिम्स ऑफ होप. जेन्ना आमी जेजूची खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटता, जेन्ना आमी एकचारान जियेता, जेन्ना आमी सौभाग्यलीपण फुलयता, जेन्ना आमी जेजूचें कार्य मुखार व्हरता, तेन्ना आमी दुसऱ्यांच्या जिवितान बोरवाशाचें किर्ण फांकयता. हेंच भाग्यवंत फ्रांसीस शावियरान आपल्या जिवितान केलें. हेंच आमी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान करूंक ह्या मिसान भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराची आमच्या गोंयच्या सायबाचे विणवणेन आमी सगळे गोंयचे पवित्र सोबेचे वांगडी एकचारान जियोंक आनी वाडूंक, सौभाग्यलीपण फुलोवंक आनी जेजूचें कार्य आमच्या जिवितान फुडें व्हरूंक ह्या मिसान देवाचे कृपेचें बोळ आमकां मागुया.